आधी तुम्ही या देवस्थानाचे नवदुर्गा देवस्थानाचे पुरोहित आनीक मडकयची जात्रा ही गोंयभर प्रसिद्ध जात्रा काल आनी आज पहाटे सकाळी रथोत्सव जालो थंयच्यान देवळा कडल्यान रथ मागीर हांगसर तळेखोल म्हणून थंय येता ह्या मागचो कितें आख्यायिका आसा आनी कितें इतिहास आसा ह्या मागची आख्यायिका आसा अशी की तळयोखालान देवता गांवशीच्यान हांगा आयली मदीं दोन कडेन रथ रावता तेन्ना थंयच्यान थंय नाल्ल मारून शेवटी मागीर देवता हांगा आयली हांगा तळयोखाल म्हणटा गांवशिकान म्हणटा प्रकटस्थान म्हणटात हांगा मागीर रथ सकाळचो गाराणें घालून देवळा कडल्यान उबारून नाचयत हाडले नंतर वयर तोरणान वता तोरणांतल्यान मागीर प्रत्येक वाडेकार आसतात अंदू पारंपयकाराचें वर्स आसा जे तळयोखाल म्हणटात ते पारंपय वाड्यारूच आसा अंदू तेंचेच वर्स आसा पारंपयकाराचें आनी तेणी तो रथ तोरणांतल्यान धरून डायरेक्ट तळयोखालान हाडला मदीं दोन कडेन तेजी पुजा जाता रथाचेर रावून आनी तेच्या नंतर आतां हांगा आमची पुजा जाता प्रकटस्थानाचे आमच्यो पादुका आसात तेची पुजा जाता मागीर रथांतल्या देवतेची पुजा जाता मुर्तेची मागीर आमी हांगा हांगच्यो धुवो हांगच्यो सुनो ज्यो ओटी घेवन येतात त्यो आमी ओटी घेतात हांगा तेंच्यो ओटी घेवन जाल्या नंतर आतां एक 10:30 पावणे 11 पर्यंत आतां आमी रथ परत उबारून सारके जे बोडाळी नाळ्या कडेन सातेरीचें स्थान आसा ते सातेरीच्या स्थाना कडेन व्हरून दवरतात थंय दवरल्या नंतर मागीर थंय दिवजां जातली देवळा कडेन दिवजां पेटतली आनी दिवजां देवळाक एक रावंड मारून जाली की दिवजां जातली आनी सांजचे 4:15 इशारत जावन 4:30 परत रथ उबारून तळ्या कडल्यान नाचयत देवळा कडेन व्हरतात आनी देवळा कडेन व्हेल्या नंतर मागीर प्रत्येक वाडेकारांक जितले जाय तितले भोंवताडे मारून आमी 5:30-6 पर्यंत मागीर रथ दवरतात मंटपान हाडून आनी रातची 9:00 सभापुजा जावन जात्रेची सांगता जाता. नमस्कार. नवदुर्गा जत्रोत्सव 2024 सगळ्यांक भक्तगणांक आनी भाविकांक हार्दिक शुभेच्छा व्यक्त करता. हांगा आमच्या ग्रामस्थां वतीन तशेंच हांगा ह्या स्थानार श्री नवदुर्गा प्रकटोत्सव मंडळाच्या वतीन मडकय गांवचे वैशिश्ट्य म्हणल्यार मडकयची जात्रा. कारण हे जत्रेन देश विदेशांत आशिल्ले लोक किंवा बाकी कडेन आशिल्ले लोक सगळे जातीन उपस्थित रावतात आनी ही मडकयची जात्रा साजरी करता. आनी मडकयची जात्रेचे खास वैशिश्ट्य म्हणल्यार आयचो दीस म्हणजे रथोत्सव. जो रथोत्सव सकाळी 5:30 वरांचेर सुरवात जाता. सकाळी हसत नाचत ये गे आई श्री नवदुर्गे माझी आई अशें हे गजरांत सगळें वातावरण सगळें पळोवपा सारकें आनी भक्तिमय वातावरण आनंदी उल्हासीत अशें सगळे भक्तगण ह्या तरेन हो रथ जो आसा तो नाचत गाजत देवळाचो रावंड मारून तो वयर तोरणाचेर येता. तोरणा नंतर रावन रावन तो पेडा कडेन दोन कडेन रावन रावन जवळ जवळ 1.5 किलोमिटर वाट किंवा तेजे पेक्षा जास्त वाट चलत दोंगरा वयल्यान तो हांगा ह्या तेच्या प्रकट स्थानान म्हणजे तिचे प्रकट स्थानान म्हणजेच मूळ स्थानान तो रथ पावता. सगळे लोक सगळे भगिनी सगळ्यो बायलो धुवो ह्यो हांगा तिची उटी भरपा येतात आनी असंख्य प्रमाणांत आनी असंख्य अशे भक्तगण हांगा उपस्थित असता देवीच्या दर्शना खातीर देवीच्या आशिर्वादा खातीर. असो हो जत्रेचो ही जत्रेची प्रथा जत्रेची ट्रेडिशन जत्रेची परंपरा ही आमी कितलीं वर्सां म्हणजे निरंतर हे चालू आहा आनी ह्या प्रकारे ही जात्रा मडकय गांवांत सगळे लोक मेळून मिसळून सगळे भक्तगण सगळे कुळावी गांवकरी सगळे ग्रामस्थ सगळे तरेचे लोक हांगा उपस्थित रावन ही जात्रा मनयतात. आनी त्याच प्रमाणे ही जात्रेचो आयचो हो सगळे हो जो रथ आसा हेच प्रमाणे आतां हो मुखार वचून हो वडाळे थंय आमच्या बेताळा कडेन ताजे नंतर देवळाचें रावंड मारून ही आयची आमची जत्राची सांगता जाता. म्हणजे बाब ही कितली वर्सांची परंपरा मडकयची प्रसिद्ध जात्रा गोंयाक फामाद देशभराक फामाद आनी जगाकूय फामाद
ह्या देवीचे उपासक जगभरात पसरलेले आसा. तशेंच आज थळे खोल म्हणून हांगसर पारांपय मडकय देवीचो रथ हो कितले वर्सां परंपरा आसा हांगसर येवपाचे. ह्या फाटले कितें आख्यायिका आसा? आख्यायिका म्हणल्यार मुख्य म्हणल्यार जी देवी नवदुर्गा, जगत जननी नवदुर्गा, जी मडकयकान नवदुर्गा म्हणटात, तेच प्रमाणे गांवशिकान देवी गांवशीच्यान हांगासर येयली आसा असोय आख्यायिका आसा. मुळांत तेजें विश्लेशण जर करूं वचत जाल्यार हांगसरली गांवची जी सातेरी माया आसा त्या गांवांक दुसरे गांवांतले लोक स्थलांतरीत जेन्ना जावंक लागले तेन्ना आपले देवाची प्रतिकां, आपले देवाच्यो मुर्त्यो जावं आनी कसले तरी सासाय ते घेवन दुसरे गांवांत येवपा लागले पोर्तुगीजांच्या वाटाबाटवीच्या टायमार. तेन्ना हांगासर अशी आख्यायिका आसा. गांवशेच्यान देवी पारांपय म्हणसर आयली. थंय राखण्याक ती मेळ्ळी, लखण्या नांवाच्या राखण्याक ती मेळ्ळी. आनी तेजे नंतर हांगासरल्यान देवीन अनंत सिंह नांवाच्या मनशाचे अवतार येयलो. ताजो एक अमृताचें फळ जें 12 पेडां म्हणटे पडलें. आनी ताजे नंतर दुसरें आतां जे दुतोळे वाड्याचेर जावं वडा दुतोळ्याच्या बावंड्रीचेर जें देवूळ बांदलां थंय देवूळ आसा. पूण मुळांत हांगासर वेगळ्या वेगळ्या वाड्यांनी प्रत्येक शेतांनी एक एक सातेरी आसा. आनी जशें दुतोळ्यांक, होशार, आडण, मालवाड्यार आनी हांगासर पारांपय सटी खामार म्हण आसा. ते सगळ्यो सातेरी मुळांत देव एकूच. ते एक देवाचें एकत्रीकरण एका जाग्यार करप जालें. आनी तेन्नाच्यान सगळे वाडे म्हणजे वडाळ वाडो, दुतोळे वाडो, आखसण वाडो, म्हालवाडो, पारांपय वाडो, असो वाडो, करंजा वाडो अशे सगळे वाडे जे वाडे सगळे एकठांय मेळून एक ग्रामसभा जाली जिका आमी मडकय म्हणटात. आनी त्या गांवची जी सातेरी माया ती नवदुर्गा, ती नवदुर्गेची अधिश्ठानान हो फाटली कितलींशींच वर्सां रथ जाता. वेगळ्या वेगळ्या वाड्या वयल्या तरंगांनी तो व्हरप जाता. पयलीं 12 पेडां वयता तेजे पयलीं हांगासरलो मुख्य जो प्रथम पुरूश जाका म्हणटा ते मड्ड्या कडच्या गाडी कडेन आपट्याच्या कुशीक जे तोरण म्हालवाड्याचें आतां जे बांदतात पयलीं थंय वशकारांचें तोरण आशिल्लें. तेजे नंतर आतां ह्या तोरणांक हांगासर देव येता पारांपय. तेजे नंतर वडाळी जी थंय सातेरी बेताळ देवस्थान आसा, नारायणदेवाचें देवस्थान आसा, महादेवाचें देवस्थान आसा जे तळ्या कडेन. थंय देवीक हांगासरल्यान जे लोकांचे सुवासिनीचे उटी भरले नंतर थंय वता. आनी थंय गेले नंतर थंय मड्ड्याचो जो वंशज आसा, जो उमेश शेट आसा तेजे कडल्यान ओवाळणी जाले नंतर ती वात आसा, ती वात जी कुळाव्यांक ज्यो सुवासिनी आसा तांकां दिवजाक वयतात. आनी ती दिवजां आतां दनपारां रथाच्या दिसाक देवाक दाखयली वता. जे गांव वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी 8-9 मडकयकार म्हणून लावपी जे लोक जे कुळावी भक्तगण आसा तांकांच तो मान आसा. आनी बाकीचे मान जे सगळे वाड्या वयले वेगळ्या वेगळ्या वाड्या वयले लोक परंपरेन 7 वाड्या वयले लोक रथ वांटून घेतात एक वर्साक. ती एक सिस्टम लायिल्ली आसा. ते प्रमाणे सुखासन म्हण आसा, लालकीक म्हणून आसा, मयुरासन म्हण आसा, गरुडासन म्हण आसा, पालखी आसा, नित्यनेमान नमेची पालखी आसा. हाका वेगळे वेगळे भावीक लोक आसा. ते कात, पात, धर्म, प्रांत हे सगळे बंधनां जुगारून सगळे एकीन हो उत्सव दर वर्सा सेलेब्रेट करता. आनी लाखांच्या संख्येन गोंय, महाराष्ट्र, कर्नाटक, दिल्ली इवन परदेशांतल्यान सुद्दां भावीक लोक हांगसर येतात.
सगळे आनंदान वता. जो उपार देवळान दाखयता एक उपार म्हणल्यार सबंद जेका आमी चौक भर देवाचो निवेद्य आसता, जे शीत पुरयो जावं जे पायस आसता, तो पायस देवाक दाखोवप जाता. कारण देवाचेच प्रसादान जी तयार जाल्ले जे शेत आमी वसयता, ते शेतांतलोच कांय भाग देवाक दिवचो. ते दिवचो जेका आमी रुपांतरीत पड जाली आनी शिजयल्लो उपार जालो, तो परत गांवच्या लोकांक आनी भक्तगणांक दिवचो. हांगसर जें नुस्तें पिकता, तें नुस्त्याचें ज्या रथाच्या दिसा नुस्त्याचें जेवण घरांनी आसता, थंयय बी भाविकांक लोकांक जे यात्रेकर लोक आसा तांकां दिवचें. सगळ्या घरांनी नुस्त्याचो हें आसता, नुस्त्याचें जेवण आसता लोकां खातीर. आनीक रथाची सांगता सांजचे वडाळच्या मड्ड्याच्या आरती कडेन जी रथोत्सव जाल्लो आसता, बेताळाच्या देवळा कडल्यान साजरेच्या देवळा कडल्यान जे नवदुर्गेच्या प्रकारान सांजचो रथ वता. आनी ती एक मुख्य म्हणल्यार हांगासर ह्या गांवा खातीर एक मनीस जेका सोम म्हणटालो, ताणें आपले कांय सिमेचे वाद आशिल्ले, तेन्ना ते सोम हेजी जिवाची हांगासर आहुती दिल्ली. ते खातीर ते सोमदेवाक फाटल्यान देवाच्या फाटल्यान तेजी एक वास्तू आसा, ते सासाय आसा, आनी ते तेजे वंशज जे आसा ते देवाचे ओवाळणी. नांव सांग. म्हाजें नांव सगूण दत्ता नायक. हांव ह्याच वाठारांत रावतालो. तर आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा श्री नवदुर्गा देवीची जात्रा. त्या जत्रे संदर्भात म्हाज्या मित्रांनी सगळें सांगलेलें आसा सविस्तर. म्हाका इतलेंच सांगपाचें आसा की जत्रे दिसा म्हणजे दशमी दिसा जात्रा एक्चुअली नवमीक स्टार्ट जाता, तशी ती एकादशीच्यान स्टार्ट, पण नवमीच्यान तिजे खरं म्हणटा की तें जात्रेचें वैशिश्ट्य जें आसा तें थंयच्यान सुरवात जाता. आनी आज जो आसा तो रथोत्सवाच्या निमतान देवी ह्या वाठारांत येता. हांगा तळेखल म्हणटा, ह्या वाठारांत ती इतलेच खातीर येता. ह्या वाठारांत जें एक व्हडलें वैशिश्ट्य आसा तें म्हणल्यार ज्या वेळा बाटाबाटी जाली, पुर्तुगीजांनी हांगा अवदोस घातलो, त्या वेळा ही गांवशीच्यान देवी जी आसा ती स्थलांतरीत जाली आनी ती हांगा ती भक्तांनी तिची मुर्ती हाडून दवरली. हांगा हें सामकें जंगल कशें आशिल्लें आनी तें सेफ उरपा खातीर ती तिजेर कोणें आक्रमण करचें न्हय म्हणून तिका हांगा हाडून दवरली. काही दिवसांनी ती आपली कोण चवकशी करना म्हणून हांगा प्रकट जाली. ती कोणाक प्रकट जाली, कोणा मुखार प्रकट जाली, तर एक राखणो येतालो हांगा उदीक सोदीत, तेजे मुखार ती प्रकट जाली आनी तिणें ती आपली सगळी तेका दर्शन दिलें आनी आपली सगळी परिस्थिती सांगली. त्या वेळा तेणें तेजे लोटांगणां घातली आनी तेजे उपरांत तो नाल्ल जो तेका दिल्लो तो तेणें घेवन तो ते आतां जें कायम तिजें मंदीर आसा थंय तें मागीर मंदीर बांदलें. हांगसरलें वैशिश्ट्य इतलें की ती हांगा प्रकट जाली म्हणून तिका ह्या परिसराक प्रकटस्थान, श्री नवदुर्गा गांवशिकान देवीचें प्रकटस्थान अशें संबोधलें गेल्लें वता. इतलें सांगता. आनी ते दर्शन दिवपाक हांगा येता कोण देवी दर्शन दिवपाक हांगा येता ती. सगळे लोक हांगा येता तिची दर्शन घेवपाक. आनी प्रत्येक नवमी हे भावीक जे आसा ते हांगाचे वाठारांतले ती नवमी साजरी करता तिची. आनी ह्या आडसरांचे तिका अभिशेक करता आनी कार्यक्रमाची सांगता करता.
आसूं म्हणलें मग. नीट नाशिल्लो ना
सेल्फी मारेंगे सेल्फी चला यामरे आम्ही काही खबर पडलं नाही त्यांनी खरीच हे तू उलट नाही खरीच दांडी झाली म्हणून हे बाय
Gracias.